देवा लगी दोन्ही मागण्यामध्ये दवरका विषय एक म्हळ्यार म्हाका एक अशी शक्ती प्राप्त करून दी, शरीर प्राप्त करून दी की ताका केन्ना दणीव ना म्हूण. देवाला सेवा करता आसतना शरीर एक माध्यम आनी तें शरीर जर मजबूत ना जाल्यार सेवा करता कशी. सो प्रथम आमकां कसं म्हाका एक म्हळ्यार आरोग्य उत्तम दी, हें शरीर सदृढ दवर. शक्ती रुपेन तो शरिरांत प्रवेश करून तुगेलें काम करून घे, हें प्रथम मागणें. म्हळ्यार सामर्थ्य दिवका तुगेल्या सेवेका. आनी तुमकां देवाला सेवा करतना शरिरा बद्दल विचार येवं न्ही तशें. येता विचार येता, कित्याक आमी प्रत्येकान तो देवाकेन तें शरिरा मुखार जालें. देहाचें खाणें जेवण देखरेखा की वस्त्र ताजें सौकर्य हेच बद्दल आमी चिंता करतात. आतां दुसरें मागणें कशें की म्हळ्यार म्हाका गुरू वयर अपरिमीत प्रेम जावचें तशें पडलें. सो एक सदृढ शरीर सेवे खातीर, दुसरा गुरू वयरी प्रेम वृद्धी जावका म्हाका. आतां तशें प्रेम आमी एक अशें लागतात की हांव प्रेम करता, प्रेम भावना आसा म्हूण. जाल्यार विचार केल्यार प्रेम खंय न्हय तें. ल्हान दृश्टीन विचार केल्यार मुखार गेल्यार दिसता की आमी वी आर स्टील लॅगिंग म्हूण, आनी आमी तो मागचें पडटाचे. सो आतां नित्य प्रार्थना करतना तुमी हे दोन लक्षांत दवरा. गुरू प्रेम वृद्धी आनी सेकंड सदृढ शरीर. शरीर स्वास्थ आसलें मात्र मन स्वास्थ आसता. नाजाल्यार सगळे दिवस मनान तेंच घडता आसता. आनी वीक मायंड जर आसल्यार तेंच तो घेवन बसता, खंय शरिरा बद्दल विचार करता बसता. सो शरिरा बद्दल कोण विचार करता ते एक सॉर्ट ऑफ विकनेस तागेलें, तें लिमिटेशन. शरीर जाय आमकां, बट शरीर हें एवरीथींग न्हय. सो हाजी मनुष्य सर्वसाधारण आमी पळयताची स्वताक करचेंत पडना, लोकांक करच दिता. कोण के देवस्थान गेलो, म्हगेले एक पावती काड रे, सेव कर रे, ते काणके घाल रे. अवकाश आसलो ते ताणें एकला गेला पुरो, लोकां वचका म्हणना. मालगड्यान एकला गेला पुरो. आतां मालगड एकल्यान जेवल्या पुरो लोकां पोट भरता ना. ते सगळे बसयता पुराका अन्न जेवता पुरो, आमी जेवका म्हणना. त्या तत्वार गेले आमी तशें वचका न्ही. म्हळ्यार प्रत्येकाला कर्म मार्ग वेगळो आसा, शरीर वेगळें आशिल्लें निमित्त ते शरिराक ते ताकन कर्म जावपाचें. सो शरिरा मुखांतर तुमी स्वयं करका, स्वता आमी करका. देवान पुरा साध्य दिलें, खाली पावती काडचें बटला मुखांतर करचें न्ही. आतां तुमगेलो प्रॉब्लम तुमकां जास्त आसा बटाक जास्त आसा, ताजें कन्सर्न. आनी सामान्य ज्ञान म्हाका लोकांक मस्त लोकांक वचना. हांव सुमार वेळ म्हणत उरता कणकोच की तुमी प्रार्थना करा म्हूण. ना बट मला पावती दिता म्हूण, हांव तूं कर म्हूण. तांगेली कल्पना करून की म्हळ्यार तो बटा लागीं आसा म्हूण. लागीं बसलो म्हूण बटाला लागीं जायना तो बट्टो म्हणलें. फिजिकली लागीं आसा, मनान लागीं उरना तो. मनान लागीं कोण वचका म्हळ्यार दूर आसलो की तो मनान तो भक्त लागीं उरता. आनी भट्ट लागीं आसून शरिरान लागीं आशिल्लो तो मनान तो लागीं उरना. सो तुमी कशें लागीं उरकाक म्हळ्यार मनान. सो देवाले विश्वास दवरा की खाली तें दवरलें हें दवरलें कापड दिलें हें देन कसं जायना म्हूण दिल्ल्यान तें भावना म्हणटा पळय तें नंबिका, दॅट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट. कसं दिता एक प्रितीन दिवका, फॉर्मेलिटी म्हूण दिवच न्ही. आतां आमी पुरा जास्त कसं दिता की म्हळ्यार कामा साठी संकल्प आसता आमगेलो, हें जाल्यार तें जाल्यार दिता, नाल्यार जालें निमित्तान दिवचें. तें पण आमगेलें एक वेव्हारीक भक्ती हाजी आसा आमगेलें. आतां आनी अशें म्हणल्यार कृष्णान भगवद्गीतांत प्रत्येकालो उद्धार ताणें करून घेवका म्हूण. कोण करून घेवका? ताणेंच उद्धार करून घेवका. आनी आतां आमी बायल बामण पूत हाजेर अवलंबून उरलें. हें शरीर इंडिव्हिज्युअल, प्रत्येक मनुष्य आपलें शरीर घेवन येता. आतां ऋणानुबंध निमित्त आवसू भाव भयण्या पुरो येता. आदर तर तशें न्हय की तांणी करचें हाणें करचें न्ही.
म्हणून आमी कशें करता म्हणटा प्रत्येकान इंडिविज्युअल फेट लायन म्हणटा तें प्रत्येकाला हें डेस्टिनी वेगळें आसा म्हणटा आनी कसं करता की म्हळ्यार तागेलो उद्दार ताणें करून घेवका आनी दुसऱ्या वेळी डिपेंड जावनी म्हूण तें संकल्प तुमी करता तुमगेलो उद्दार कशें जाता तुमी संकल्प केल्या बरी आतां तुमी संकल्प केला की तुमगेलो उद्दार जावका म्हणून कितले लोकांनी संकल्प केला ना उद्दार जावचें कशें कडेन केलें ना संकल्प केलें ना सकाळी आम्ही देवा पाठ करताना आयचे दिवस कालचे दिवस चेंदायर गेला आयचे दिवस चेंदायर गेले त्याची करी आणि समस्त लोकांचं सुखी रस्ते होय बट नाही ते मागचं प्रार्थना जाली कृती कसन केलें कार्य कसन केलें जावका न्ही नाही हांव कोण करना अशें म्हणना कसं करना म्हळ्यार आमी ताका स्ट्रेस दिवकात देवाला कितलें केलें तें उणें अच्छा भजन गिजन परत सेवा होई जाल्यार फायनल कसं वचकी तुमी लोकां खातीर कसं करता तें इम्पॉर्टंट हें भजन तुमगेले खातीर करता तुमी इश्तारा की तुमी लागता देवा खातीर म्हण जाल्यार फायनली कसं की म्हळ्यार लोकांक उद्धार खातीर म्हणून आमी थंय परत प्रयत्न करता की म्हळ्यार सर्व लोकांक हें मेळका सर्व लोकांक चेंज जावका त्या दृश्टीन काम करता आमी की आमगेलें नाम येवका आमगेले बुक्स सेल जावका ह्या दृश्टीन नाही सो तुमी तशे उपाय करता आतां लोकांक तुमगेले निमित्त कितलो उपयोग जाता मग आतां तुमी एक आन्सर काडला तुमगेले निमित्त कितलो उपयोग जाता लोकांक हें भजन तुमगेले पद्दतीन तें परत जालें कितलो उपयोग जाता तें पळयल्यार मस्त उपयोग जायना आमगेले हांव तशें म्हणना नाही ते एक तो पार्ट जालो बट आदी कसं वचकी आमी भजन सर्वस्व म्हणून बसलें प्रयोजन ना आतां आमगेलें कसं जालें म्हळ्यार स्ट्रेस भजन केले नंतर व्हड सेव केलें आनी कसं म्हण आतां तुमी म्हाका रियली सांगा भजन करचें 1 तास बाकी तुमगेलें मुवमेंट पंचायती कितलो टायम वता वायट म्हूण हांव अशें सांगना बट देर आर बेटर वेज आमी धरिल्लो मार्ग फायनल करेक्ट आनी इफेक्टीव म्हण अशें धरनाकात तुमी भजन एक मार्ग होई जाल्यार तें एवरीथींग म्हणा ज्यान कसं जालें की म्हळ्यार तें केल्यार पावता आनी कसं ताका इंट्रस्ट ना म्हण ताका म्हळें भजनेकिंत इफेक्टीव स्तोत्राकिंत जास्त इफेक्टीव मंत्र हें कोण करतात पळय फर्स्ट ऑफ ऑल आमकां नॉलेज ना हें हाजेकिंत इफेक्टीव म्हणून ती कल्पना आमकां ना म्हण आजी आमी कशें करता की म्हळ्यार खाली भजन म्हणलें हें म्हणलें आसा ना म्हणना तांकां पवर ना म्हणून पवर आसा हें बीन तुमी एक लक्षांत दवरता स्तोत्र स्तुती ती मंत्र म्हळ्यार ते एक्चुअली सेवे एक स्तोत्राची मंत्रांत कशें जाता म्हणटा आमचे अल्फाबेट्स पुरो स्तोत्राची बीज मंत्रां पुरा म्हणटा पळय तशें म्हळ्यार ते एक्चुअली मंत्र कशें आसा की म्हळ्यार थोडे मंत्र परत ऋषिमुनी प्रेरणा प्रमाणे जाल्ले आसा ताका द्रश्टार म्हणटात मंत्र द्रश्टार तर देवान तांकां सांगिल्लें आसा मंत्र तें प्रचार कर हें कर म्हणून ते गुरून सांगिल्लें आसा आज स्तुती म्हणल्यार कोणें करूं शकता स्तोत्र देवा स्तुती भजन कोणें बरें शकता तशें सो आदी एक्चुअली तुमी सुखी आसा की दुखी आसा मिक्स काय म्हळ्यार दुख्ख आसा काडून घे म्हळ्यार आतां एक्चुअली वास्तवीक सुख ना दुख्ख ना तुमी ते कशें घेता तशें आसा आतां आमगेलें कशें म्हळ्यार आसल्यार सुखी ना जाल्यार दुखी म्हण दोनी मातशें तुला वचका सो इन रियलिटी वास्तवीक सुख दुख्ख उरना तुमगेलें तें मेंटल रिएक्शनच सुख दुख्ख कशें जालें मेंटल रिएक्शन म्हण तुमी तें थॉट प्रोसेस चेंज करता म्हाका कोण ना हें कोण ना तें म्हणलें करता बसलो
मुगेल्या कसा ना रडता बसलो हें तुमकां चेंज जावपाक कळना आशेन पळया न्ही ना जाल्यार पळोवं नाका देवा बर एक भक्ती जाल्यार हें थोडा आसता आमगेली हें निरंतर देवाला सेवेंत आसाची देवाल प्रेम वाडत आसा आनी खंयच्या आस जावका आमकां ह्या सुखा बद्दल कोण कल्पना केल्या की हें कोणी करना ती तें सोडून घेवन कळ्ळें हें ना तें ना केन्ना वचकी आनी कसं वचकी फाल्यां हें जालें कसं नाही असं भंय पर आमकां सुरू जाता सो यू हॅव टू कम आउट ऑफ दीस मेंटल रिएक्शन असं रिएक्शन असं भायर या तुमी वास्तवीक आमगेलो स्वभाव कसो की म्हळ्यार नेचर आनी देवान कसं जर सुखान पुरो लोकांना दवरलें आनी सुख दुःख म्हणजे कल्पनेंत तुमी भायर येवका तो केन्ना मनुष्य धर्मिश्ठ जाता म्हळ्यार धर्मा बद्दल ताका केन्ना अभिरुची धर्म कार्यांत प्रेरीत जाता तेन्ना ताका हें ऑटोमॅटीक कळटा धर्म राहायचं परत आनी भोगील तेजो कोणान भोगील ना पांडवान प्रत्यक्षाचो राम अवतारांत रामाक विष्णू अवतार 12 वर्ष वनवास करका म्हणून आसता ताका सीता माता आदिशक्ती द्रौपदी आदिशक्ती तांकां चुकयलें आमकां चुकचें पडलें आज कुंतेल पळय तुमी कुंतेल वास्तवीक पळय रे सान आसतना म्हणून गेलो बरें आतां पूत पळय जाता म्हळ्यार तें पाप पूत वनवासा गेले हें पुरो आसून ना जाल्यार बरें जालें राज्य आसा राजभोग ना चेडूं आसता तांकां राज्य ना पुत्र सूख ना की सुनेलें सूख ना कसलें सूख ना तिका तो योगूच ना म्हण तुका तुमी हाका कसो म्हणटात तरी म्हण ताका म्हणटा तुमी धर्म मार्गार उरा आनी धर्म मार्गार कोण आसा तो उत्कर्श स्टेजार पावता तागेलो उत्कर्श जाता अधर्म मार्गार कोण आसा तागेलो अवनती डावनफॉल आनी आमगेले जर खंयच एग्जाम्पल आसा रावण आनी राम पांडव आनी कौरव कोण वयर गेले पांडव वयर गेले कोण सकयल पडला अवनती आज समाजान तशें जाता पळया फॉर शॉर्ट टर्म तुमकां दिसता की अधर्मी आसा तो तुमी एका कळ्ळा अशें म्हणटा स्टेटमेंट तुमी न्ही लोक म्हणटात पळय इतलो पयलो पाप करून म्हण तो मजाचेर आसा सांगचे गेलेली ते तो अधर्म जाता आसला तांकां कसलें शिक्षण आमी चान गेले ना आमी पळय इतलो पयलो करून घेवन कसो मेळ्ळें म्हणून घेवन हय सांगता गेल्यार म्हाका कशें जाता वास्तवीक हें अज्ञान वास्तवीक अज्ञान तुमी एक लक्षांत दवरा तुमी केन्ना तरी एका खंय तरी एक बिंयो रोयता वयकेन ते कुडले एकाक मेळटा फल इन सम केसीस ताका टायम लागता ते टायम आयले शिवाय तें फल मेळना ताका आनी तुमी अशें लक्षांत दवरा खंयचें कर्म आसा पळय पाप आसो पुण्य आसो तें फल दिनाशें वतना मे बी डिलेड इन सम केसीस फास्ट फल मेळटा सम केसीस डिलेड हाजो अर्थ अशें न्हय की ताणें मजाचेर आसा म्हणून ताणें वेगळो पडल्यार उठना की आमी पडल्यार खंय उठयता देव कडल्यान कोण तयार म्हणटा ताणें मात्र उठना की तशेंच तें म्हूण ताजे खातीर तुमी हाजे वयर लक्ष दवरा कसं की म्हळ्यार धर्म शुद्ध बुद्धी आसल्यार ते प्रज्ञेत आमकां शुद्ध बुद्धी आत्मसूख ताच्यान प्राप्त जाता आमकां धर्म मार्गार आसलें खंय जाता म्हळ्यार एक बेनिफीट शुद्ध बुद्धी इनऑस्पियस थॉट येना तागेले सेकंडली ताका शांती आतां कितले वांट्यान म्हाका दिसता कंपेर्ड टू अदर्स सुख शांत आसा अशें केन्ना कडेन आमी जर म्हळ्यार म्हगेल्या कारना म्हणून कळ्ळें तो कार अशें हें न्ही म्हाका बसार वचचें पडटा म्हाका दमकून वचचें पडटा हें सूख न्ही बट मेंटली आमकां कसं जाता म्हळ्यार समाधान आसा सॅटिस्फॅक्शन आसा नाजाल्यार तिके आशिल्ल्यांक तें ना समृद्धी धर्माचें आनी एक बेनिफीट म्हळ्यार तुमकां समृद्धी प्रॉस्पेरिटी म्हणटात आमी आनी धर्म मार्ग आसलेलो कोण डावनफॉल जायना ताका एक एग्जाम्पल घेवन या तुमी आनी समृद्धी म्हणून तुमी लौकीक मात्र घेवं नाकात ती समृद्धी कशी उरकाक म्हळ्यार स्पिरिच्युअल समृद्धी सुद्दां उरकात
आनी व्हड बेनिफीट कशें मेळ्ळी धर्म मार्गाक कोण आसा ताका उत्तम गती प्राप्त जाता, ताका उत्तमात उत्तमच मेळटा. आतां सुदामाल जर एग्जाम्पल जर घेतल्यार एक्स्ट्रीम पॉवर्टी, कडूबडतन म्हणटात न्ही, इतलो पयला पॉवर्टी आशिल्ली. धर्म मार्ग विचलीत जालो ना तो. इतलो आसून ताणें कृष्णाली लिला म्हळ्यार पुराण भागवत हें परत सांगता आशिल्लें खंय तो. आनी कोण जाल्यार सांगता की पळय घरांत तूं इतलो लोकांक दुर्बळपण घालता वस्त्र ना, कोण म्हणटा हें परत कोण कसं जालें म्हूण. आतां मसळ लौकिकांत आमी पळयल्लें आसा, कितले लोक भटान म्हणलें आसा आनी कसलें मेळना आमकां. हें परत वेवसाय करता परत कसं मेळटा काय मेळना अशें न्हय तो. हे संवसारीक व्यवहारीक विचार अशे आमकां आड येतात. म्हाका कसंय मेळना, हांव व्हड चूक केला आनी तें म्हणून असो परत विचार आमकां येवं न्हय. सो धर्म मार्गार कोण आसा ताका उत्तम गती अशी प्राप्त जाता. म्हळ्यार जिवनांत आनी मरणोत्तर धर्मिश्ट खंय पावता म्हळ्यार तो स्वर्गाक पावता म्हणटात. आनी अधर्मिश्ट खंय पावता काय म्हळ्यार तो नरक लोकाक पावता. हें पांडवालें आमकां उदाहरणां सांगता. शेवट धर्मराज थंय पाविल्लो आसा की धर्म धर्म म्हणून तो तांतू बीन जाल्लो आसा. सो आतां तुमी एक लक्षांत दवरका, हें कर्म तूं म्हणल्या वरी आराम आसतान म्हूण तें लक्षांत दवरा. हें कर्म फल आसा पळय सावटे वरी म्हाका शेत आसा खंय. मागीर हें सपरेट न्हय, कर्म आनी फल सपरेट न्हय. सावट कशें तुमकां सोडना तशें तें फल सोडना. आनी खंय खंय वता तें तुमगेलें म्हाका येता. तें फल कर्म एंड जावं पासून तुमगेलें म्हाका येता. हें वट्ट आसा टुगेदर. सो डोंट सेपरेट इट, सेपरेट करनाका तुमी. आनी ना म्हणून जाल्यार इट इज ओन्ली ए टेम्पररी फिनॉमिना, की टेम्पररी स्टेज. हें आतां म्हणटा ती योग याग हें पुरो करता म्हूण तेका एक मार्ग तो योग मार्ग, तो मार्ग नामस्मरण. कलियुगांत तूं नामस्मरणाक जास्त स्ट्रेस दिलें आनी योगांत गुरू मार्गदर्शन केल्यार आनीक उत्तम. तांकां अनेक नेम आसा, तांकां सूत्र यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारण ध्यान हें पुरो आसा. आनी ताका गुरू मेळ्ळे नंतर ताणें खंयचे योग याग ಬಗ್ಗೆ विचार करता म्हूण ना. आतां म्हगेलें एग्जाम्पल जर गेल्यार आमी खंयचे कसं केलें ना. कसं सांगलें तितलें केलें, इतलें आनी कांय ना. खंय जंगला वचून बशिल्लो ना तपस्या आनी कसलें केलें ना हांवें कडलें. हें परत केलें ना तें परत केलें ना. हें कशें साध्य जालें? ऑफकोर्स ताका पुर्वजन्माचें पुण्य जावपा पडटा. म्हालगड्याले आशिर्वाद जावका. समाजांत लोकांनी ते अनुकंपा उरका आमगे वयर. समाजान तो जावेतलो हो बेस्ट मनीस अशें म्हण तांगेलें उरका. आनी गुरू तें पळयतात, परत लोकांचो अभिप्राय गुरू घेता. त्या अभिप्राया वयर ही कम्स टू कन्क्लुजन. आतां म्हाका गोत्र आसलें बरी गुरुजीन मस्त लोकांक चवकशी केल्ली आसा आनी ते म्हाका म्हणटा आशिल्ले गुरुजी म्हणटा आशिल्ले आनी सिक्रेट कसलें ना. गुरुजी अशें म्हणटा आशिल्ले तुका मुखार हें करता खंय तें करता खंय अशें म्हण घेवन. सो पीपल इज टू टेल मी. म्हळ्यार हांव म्हणटा समाजाचें तुमकां ब्लेसींग जाय पडटा. गुरू आसाचे देव आसाचे तुमगेलें पुरो करणो तें पुरो हय. सो गुरून खंयची वाट दाखयले ती फायनल. आनी तागे मुखार आमी हें म्हणचें सांगचें ना हें कर की तें कर की म्हूण. आतां मस्त लोकांक कल्पना येता हांव तें व्रत कर की हें कर की म्हूण. जाय आसलो गुरू सांगता आनी खंयचें व्रत करता तो सांगता. नाजाल्यार आमीच वचून घेवन कर की आमगेलो बुद्धी ना. आनी एका कळार तुमकां तें मेडिसीन नाका जाल्लो तातूंत घेवं की म्हळ्यार कसं म्हणटा हांवें हें घेवन तातूंत घेतला उरता सेल्फ मेडिकेशन म्हणटात. आनी डॉक्टराक वचून तो म्हणटा हें 3 घेवं की 2 घेवं की म्हूण. एका कळार अशें जाता. ताजे खातीर ह्या मार्गान तुमी ती गुरू जावचे ना. कसं जायतो गुरूला विचार कर खंयच्या मार्गारी वचका म्हूण. सो फायनली कसं म्हळ्यार हें योग याग हें पुरा ही लायन कसं लायक म्हळ्यार मनाची एकाग्रता, मायंड कॉन्सन्ट्रेशन. सर्वे साधारण मन अरेस्ट करचें कश्ट.
एक स्थिती राबोवंक ताका आनी एक स्थिती राबिल तेन्ना परमात्मा दर्शन आमकां जाता एकाग्रता मन एकाग्रता मन एकाग्र जावपाक ताका दोन गोश्टी आवश्यक आसा एक म्हळ्यार अभ्यास करता खंय करता मन एकाग्रतेक अभ्यास करता साधारण कितलो वेळ तुमी मन एकाग्र जाता तुमगेलें अशें जरा कितलो 1 मिनट की 5 मिनट की 10 मिनट बसता न्ही कितलो वेळ नाही खंय वचता मागीर जाता अमेरिका सुद्धा वता इंडिया इंडिया फोडणे फॉरेन सुद्धा नाही बट नाही त्या कारण होतं गवस अर्जुनान कृष्णाला प्रश्न घाला देवा तू म्हणता त्याला मन एकाग्र करत कशी म्हण अभ्यास बला म्हणतो सांगून अभ्यास कसा वर का आपल्याला खंयचे गोष्ट आसा जिवनांत तो कोण कोण अभ्यास केला नाही तुमकां आता कुकिंग एक दिसा फर्स्ट कुकिंग करतात की ना कोण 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 घेवन वय केन्ना आनी खंयचे आसो खंयचे एक आर्ट आसो खंयचे काय आसो परफेक्शन केन्ना येता तुमकां रिजल्ट केन्ना येता आफ्टर प्रॅक्टीस तशें तुमी एक अभ्यास करता सेकंडली मन एकाग्र जावपाक लागली मस्त सोडका पडटा सोडका मस्त सोडका हो नाकाच पडटा आमी म्हणटा थंय वतना हांगा वतना तें खायना हें खायना लग्जरी नाका तें नाका म्हण ताका वैराग्य म्हणटा तें वैराग्य आनी एक्चुअली कोण कमिटेड साधक आसा न्हय देवूच काण घेता तें आमकां कळना देवूच काण करता म्हळ्यार तुका नाका आशिल्लें तें तो ताणून घेवन सोडटा खंय निमित्त तागेल्या मनाक घालता तो तूं नाका म्हणून घेवन तो दूर सरता आमी जावन सोडचे तयार उरनाशिल्ले तातूंत कशें केलें की म्हळ्यार तूं नाका तुगेलें हें म्हाका उपयोग ना तेज्या माने हें करचें म्हळ्यार कोण रियल आसता तशें जाता मागीर तूं कशें घेता तशें आसता हे दोन लक्ष दवरात तुमी निरंतर अभ्यास करा आनी डिस्पॅशन म्हणटा तें वैराग्य तुमी प्राप्त जावं तशी पळोवका वैराग्य म्हळ्यार सोडून वचचें अशें न्ही मनांत तशें उरता की कोणाला कोण ना म्हूण हे भावन आसा की तुमकां कोणाला कोण ना म्हूण ना म्हगेल्या क्लासा कळ्ळें लागीं कोण म्हळ्यार पूत म्हळाले भाव म्हळाले बहीण म्हळाली कोणाला कोण ना म्हणजे मात्र नाही म्हणजे मात्र बट वेल इट कम्स नाही पुरास म्हणून घेवन बसता आमी पावसाला देव एकलोच कश्टकाला कोण पावता देव एकलो पावत नाही आनी आमकां अनुभव आसा देव ते पावता म्हणून सो आजी हें योग साधना हें परत करून घेवन फायनली समाधी स्थिती म्हणून प्राप्त जाता ट्रान्स म्हणटा ताका आनी ताका तेन्ना हे प्रापंचीक व्यवहार परत कठीण जाता गेलो प्रपंचांत उरना तो देवाले एकरूप जाल्लो आसा आनी योग्य लोक संग ताका मेळ्ळी त्या स्थितीत पाविल नंतर तांणी देह विसर्जन करताची देह त्याग करताची आता उदाहरण रामान कृष्णान ज्ञानेश्वर ताणें समाधी स्थितीर सोडले इवन अक्कलकोट महाराज कोण कोण आसता ते परत समाधी स्थितीर तांणी देह त्याग केल्लो आसा म्हणजे ताका योग अभ्यास जावका वगोवगी सोडचें ना तुमकां आतां तुमकां प्राण सोडच्यात की बशील कडेन जायना भुरगें वच म्हळ्यार वचना ते ताका हें करता खंयचें ताका थंय जागृत जावका आमगेलें ती कुंडलिनी शक्ती म्हणटा ती जागृत जावका हय तेन्ना हटान उपयोग ना नाही हटयोग कर न्ही तें नॅचरल जावका हटयोग डेंजर तें ताका कशें अकस्मात कुंडली जागृत जर जाल्यार ताणें म्हणटा ती एक म्हळ्यार तुमी मॅड जाताची सेकंडली पॅरालिसीस जाता ब्लायंड जाताची एक्स्ट्रीम केसीस मरता तो हटान कोण साधन करता पळय तो मरची चान्स आसा म्हणजे कुंडलीची पावर आसा न्ही तितलो सुलभ ना तो ते दैवी शक्ती धारण करचे तुमगेले योग्य जावका बरो लोकांक प्राप्त जायना ती दैवी शक्ती गुरू कृपा जावका ताका तुमगेलें साधन जावका
आता ते शक्तीकन प्रवेश करतात ते तुमकां सादारण जायना भिवन तुमी कोलॅप्स जावचें ती तशें ते कोणाक हें आसा देव तांकां तयार करता त्या प्रमाणे तो हें करता सादारण लोक जायना ते आतां तुमकां सादें देवाल एक लायट पळोवचें की पळय तें पळोवचें अर्जुना कसं जालें फुरो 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 म्हणलो तुगेलें पयलेचें रूप दाखय म्हाका देवान दाखयलें तें कित्याक तशें ऑलरेडी जालें ना ताका पळोवचें जालें ना सो आदी सुख दुःख पयलें आमी स्टार्ट केलें वास्तवीक खंयचें न्ही जालें की आमी कल्पना करून घेवन आपयताची जाल्यार हें कसलेंच म्हणल्यार तापत्रय आमकां देवाल शिवाय दुसरें पळय मातसो डिमांड आसा आमगेले आतां अशें एक तुमकां कन्क्लुजन येवका देवाल शिवाय म्हाका आनी कसलें अपेक्षा ना म्हणून देवाल शिवाय आनी कसलें आनी खंयचे प्रकार अपेक्षा ना अशें जर तुमकां धोरण आसा आनी खंयचे लागीं येना तुमगेले खंयचे अनिश्चित तापत्रय येना म्हण तुमी एक मनान तो मंत्र की जप धाडकण की देवाल शिवाय म्हाका आनी कसलें नाका कोणेच पळोवया तुमगे लागीं तांकां परत तसो देवा लागीं आसा म्हणून देवा घटी घेवन बसला म्हणून कारण तुमी देवा घटी घेवन बसले तो कशें येताले तुमगे लागीं तें आमगेलें ना आजी त्या वेळार मातशें देव म्हणटा बाकी वेळार काय दुसरें उलयता बसतात सो हें फर्म करा तुमगेलें मनान तो आज तुमी फर्स्ट क्वेश्चन घालता आनी म्हळें आमी संकल्प आज पासून केलना केन्ना न्ही केन्ना संकल्प केन्ना केन्ना करता संकल्प संवसार पडो न्हय वर्साक आतां केन्ना करता संकल्प धडो संकल्प करता पुरो लोकांक आमी इतले वर्सांसून एक्सपोज जाले आतां केल्लो ना पळय की न्ही संकल्प केन्ना आमी येता वर्सा तूं खंय हांव कसलें म्हणटा म्हळ्यार जो पर्यंत संकल्प धड जायना तुमगेलो तुमी स्ट्रॉंग जायना आतां तुमी स्ट्रॉंग आसा की वीक आसा ती कसं जालें हेंच प्रॉब्लम संकल्प धड ना तुमकां दॅट फॉर यू आर वीक संकल्प कोणाक स्ट्रॉंग आसता पळय संकल्प शक्ती म्हणटा ती तेंचो स्ट्रॉंग जाता सो हाजे दोनूय आन्सर मेळटा तुमकां एक म्हळ्यार तुमी संकल्प केले संकल्प न केले निमित्त तुमी कितें जाय म्हळ्यार वीक जाल्याची सो संकल्प करा तेन्ना तुमी स्ट्रॉंग जाता बलिश्ट म्हणटा न्ही बलिश्ट अशें जाता तेन्ना तुमगेले पांय तुमी राखतात सो देवाल प्राप्त जावं म्हण सर्व लोकांची इच्छा विशेषतः आमी कसं की आतां आयले भजन निमित्त की आनी कसं निमित्त आयले आमकां कसं की लायक दिसलें म्हण आयले बट आतां एक आमकां एक अर्द निर्माण जालें मनान तो की देवा लागीं पावका म्हूण देव जाय म्हूण आसा न्ही परत लोकांक नाल्यार मागीर उलयता बशें ना म्हणून जालें आसलें उलयता बशें येता वर्स घातलें उलयता बशें बरें आतां देव प्राप्त जावपाक लागली ताका अनेक मार्ग आसात आनी तुमी आतां मार्ग पुरा थोड्यान तूं सायमल्टेनियसली फॉलो करता जे कपिल मुनीन ज्ञानोपदेश केला आमकां भगवद्गीतान कृष्णान अमंग द मनीस आय एम कपिल म्हणून आयकला आसतलें तुमी एक श्लोक आसा आयकला न्ही मुनीन हांव कोण कपिल म्हण तांतू हें परस म्हणून ताणें तशें कपिल मुनी आपण म्हळें कपिल मुनीन आमकां सांगलें कसं की म्हळ्यार परमेश्वर प्राप्त जावपाक तुमी सर्व प्राणीवर दया दवरा प्राणी दया कोणाक दुखो नाकाची प्राणी दया काया वाचा मन कोणाक हार्म करनाका ती प्राणी दया दया अर्थ करून म्हणाली कोणा हिंस करतना कोणाक मन दुखना सेकंडली हें म्हाका दिसता व्हडलो कले आसा सेकंडली क्षमा गुण खंयचे प्रकार देव आमकां आमगेलो अपराध क्षम करचकी हांव आमगेलें अपराध क्षम करचकी तशेंची आमगेले ते गुण उरका अवसूल ते गुण उरका आतां तुमी एक एनालिसीस करा अवसून क्षम केला की ना तुमकां खरें न्ही कितें तूं केलें आसतलें तुमी अवसूल ओके न्ही एक दीस म्हूण दाखोवन दिलें की तेणें हें अशें केलें इवन तेणें म्हणना म्हाका दिसता खंयच्या अवसून म्हणना आमी केलें मिस्टेक तूं अशें केलें म्हूण
नो मदर विल टेल अँड शी हॅज टोल्ड सो फार. म्हळ्यार एज फार एज आय नो तुमकां सांगलें की हांवसून सांगितला ओके कोण व्हडत हांवच व्हड न्ही हांवच भयंकर व्हड मला प्लेस कोणाकय हां ते घेवचें ना म्हण हांव म्हणटा करून बसके ते क्षमा अवसले आसा तशी आनी एक शांती म्हणून म्हणटा की केन्ना तुमगेलें मन स्तब्ध जाता शांत जाता तेन्ना देव वास करता ते देव प्राप्त जाता. नेक्स्ट अहिंसा. कोण हिंस करनाकात तुमी. आज आमकां तंत प्लेजर घेवचे चडलो खावं पळयलें. आतां उदाहरण हिंस म्हळ्यार तुमी मारचें चोवचें हाज्यान जावं म्हणना. इवन तागेली परिस्थिती गोत्त आसून तुमी एका कडेन टॉंट मारता पळय तें फूर. तुका आनीक वाडलीक जालें ना वाडलीक जाल्यार मंगळसूत्र उरता आशिल्लें न्ही. तुका आनीक नोकरी मेळना नोकरी मेळ्ळ्या हांगा भोंवता सगळे दिवस तो खाली. म्हण हांव म्हणटा कसां करता की हाद्यान आमी हार्म करता फळपंडीत सिंपती म्हण दाखोवच्या वताचे आमी ही प्रकार एक अहिंसा. मागीर सत्य. श्रेष्ठ धर्म खंयचो म्हळ्यार सत्य ताजे थोडे आनी खंयचें देव ना. आनी केन्ना तुमी फट उलोवं नाकात केन्ना उलोवं नाकात तुमी. आनी तांचो विशेश कोणा लागीं उलोवं न्ही देवा लागीं उलयल्यान तुजो अजिबात तो प्रश्न येवं न्ही. जाल्यार एक आसा प्रसंगानुसार एक जीव राखचे खातीर एकल्या मर्याद राखचे खातीर तुमी सांगेच म्हणून आसा. आनी हे मस्त म्हाका इन्सिडंट दिले आसा तुमकां. खंयच्या वेळार इवन ऋषीन सुद्दां फट उलयलें आसा. ऋषी एक्चुअली फट उलयना एक बायल मनशाचें रक्षण करचे खातीर फट उलयलें आसा. एनीवे आनी सिंप्लिसिटी. नेक्स्ट म्हळ्यार कितलें सिंपल आसा तितलें दैवी मार्गार उत्तम आमकां. हांगा शो की अहंकार प्रदर्शन येवं न्ही आमगेलें. आनी म्हाका दिसता त्या लेकारान परत सिंपल लिवींग करता आसाची ताका सिंपल लिवींग म्हणटात आमी. सो सिंपल लिवींग आमी सगळे लोकांक हें करता असं म्हणून खर्च करता बशें न्ही. आनी हांव केन्ना म्हणटा खंय म्हळ्यार आतां आमी आमगेलो आचार विचार वेशभूषण अशी उरपाची म्हळ्यार हांव केन्ना तशें लेखचें. एक गरीब आसा बाब हांव डेली एक वस्त्र घाल्यार तागेल्या मनाक कसो दिसता आशिल्लें. हांव इतले परत भांगर घेवंक गेलें हांव पळोवंक तशें कळ्ळें तागेले भावन पळयता हांव ताका दिसता म्हगेलें कांय ना. सो आमी हें पुराय करतना कशें लक्षांत दवरपाचें म्हळ्यार आमगेलो आचार विचार वेश भूषण पुराय कसलें आसलें की गोल्ड आसा कसलें आसूं पोसेशन मिनिमम दवरता आमी सिंपल तशें करता म्हळ्यार कोणाक ताजें उद्वेग येवं न्ही. ताजे निमित्तान ताजे मनांत हें शोभ म्हणटा न्ही तें शोभ निर्माण करना. सिंपल लिवींग. नेक्स्ट कोणा द्रोह करनाका तुमी. अद्रोह म्हणटात. विश्वासघात म्हणटा न्ही ब्रीच ऑफ ट्रस्ट तें करनाकाची. हांव ताजे वरी विश्वास दवरलो कळ्ळें ताणें म्हाका द्रोह केलो हें सर्टिफिकेट आमकां मेळ्ळें. आनी नेक्स्ट निरभिमान. खंयचे प्रकार अभिमान आमगे लागीं उरना. ताका अनेक कारणां आसा म्हणल्यार रूप मद हें वय घराण्याचें विद्या धनमद ज्ञानमद हें खंयचें येवं न्ही आमगेलें. कशें आसलें की आय एम झिरो म्हणून उरता. खंय म्हणून उरता आय एम झिरो म्हणून उरता. ही भावना आसा की झिरो म्हणलें ना. हे वचना ती सादारण वचना कळ्ळें म्हूण आमी खंयचे येवका ताका एकदम वयर वयता आसलें तुमी एकदम सकयल लेवला येवका. वयर वतले आनी वयर लेवला उरचें न्ही. आतां तुमी देवाला जागा पावकले गुरुला तें घेवन वचचें तुमगेलें तें सकयल लेवल उरता तें. गुरुला सेव करा गुरू चरण घातली दवरता म्हळ्यार कशें तर म्हळ्यार खंयचे मनीस वयर वचता पळयता ताणें लोवेस्ट लेवलाक उरता म्हण तुमी तें फॉलो करा. कशें म्हळ्यार निरभिमान हांव कसलें न्ही म्हण. नेक्स्ट लज्जा. शायनेस तेन्ना हांव तें एक्सप्लेन करता म्हणना म्हळ्यार खंयच्यान आमी थोडे मातशींच उरता आमी कळ्ळें. खंयचे एक हाजी खंयचे एकदम हाज्यार वचचें न्ही म्हळ्यार एज इफ आमकां डिसइंट्रस्टेड म्हणटा तशी. तदनंतर टॉलरन्स म्हणटा ती. टॉलरन्स
सहनशक्ती म्हणटा न्ही, सहनशक्ती. आतां पेशन्स कितले लोकां लागीं पर्संटेज वायज आसा न्ही ना. हें एक व्हड गूण कळ्ळें तुमकां. व्हड गूण हें. कितलो आसा पेशन्स खंयचे विचार, चेडूं आसूं हें आसूं कसलें आसूं कोणा लोक आसूं. हें एक गोल्डन क्वॉलिटी दॅट यू हॅव टू डेवलप. पेशन्स ना, पेशन्स लावका. नाही हें पुरो आड येता न्ही, हें आमकां आड येता, तें तुमी लक्षांत दवरका. तूं म्हाका शिकवळ आयकलें आसतलें. मुद्दाम आयकलां म्हाका ईश्वरा रुपारी एकनाथ की नामदेव स्नाना वताना एकनाथ न्ही, एकनाथ ताड येवन ताका भ्रश्ट करता, हो नातलो येता आनी तो खंय करता 100 वेळ जालें, ताका बेजार आयलो मागीर. कळ्ळें? हाका जाल्यार बेजार आयलो ना. ताणें कोप येवं म्हूण तशें केल्लें आशिल्लें तें देवान ताका. तेन्ना तो तुका कोप येलें काय ना म्हणटा. खंय म्हळ्यार म्हाका 100 वेळ गंगा स्नान केलें पुण्य मेळ्ळें. ताणें ताका मेळना, ताका कसलें मेळना जाल्यार तागेलें निमित्त म्हणटा तुगेलें निमित्त हांव 100 वेळ नाल म्हण तुमी कोण म्हाका उपदेश दिता तुमगेलें निमित्त म्हाका पेशन्स डेवलप जालें म्हण तुमी ताका थँक म्हणका. भयंकर दोशी म्हाका हें करता बरोबर तो थंड जाता. हें एक्शन रिएक्शन न्ही, म्हण तें रिएक्शन तुमगेलें उरलें म्हण बेस्ट म्हळ्यार सायलन्स. तो करता बरें कळ्ळें कितलें म्हणून करतालो तो मागीर. आतां तुमी एक उलयलें तो एक तुमी दोन उलयले, दोन तेंचें हें वाडत वता. तुमी बेस्ट कशें म्हळ्यार उलयना अशें उलयल्यार सो दीस इज द बेस्ट मेडिसीन. तेन्ना घरांत कॉन्फ्लिक्ट येतलें तें येता, डिसएग्रीमेंट उलोवं नाकाचें. सो ताका पेशन्स म्हणटा ती. आनी क्षमा, शम दम करता पळय पयलें शमन करचें, इंद्रिय शमन मागीर ताका सायलंट करचें. हें इम्पॉर्टंट तुमकां. खंयचेय जर जाल्यार स्ट्रॉंगर जाल्यार तें कंट्रोल करता. समदम करा म्हणटा न्ही, इंद्रियाचें पयलें कंट्रोल करचें. सो हें पुरो परमेश्वर प्राप्ती मार्ग. आनी हें चड तुमगेलें आसतलें, थोडे क्वॉलिटीज आसतले. थोडे क्वॉलिटी आसले तेगे पूर्ण प्रमाण ना तें. स्टील देर आर क्वॉलिटीज वीच यू आर लॅगिंग, तेन्ना तुमी डेवलप करता. तेन्ना देव आमकां सुलभ राजरी मेळटा. सो आमी ज्ञान मार्ग आशिल्ले निमित्त आमकां हें पुरो शिकचेक देवान योग प्राप्त करून दिला. आनीक आमी परफेक्ट जावका. आतां हांव जाल्यार तें परफेक्ट म्हणून अशें म्हणना, तुमगेले दृश्टीन हांव परफेक्ट आसतलो जाल्यार म्हाका कशी फिलींग उरता की हांव आनीक परफेक्ट न्हय म्हूण. दत्तगुरू परत ज्ञान तेन्ना आमकां दिलें, निस्पृह म्हणटा ती. अपेक्षा नाशीत ज्ञान केलें आमकां म्हूण तांकां आमी सद्गुरूनाथ गुरुदेव म्हणटात. ते ज्ञान प्रसार केलें नासता, गुरुचरित्र आमकां तो पुरो मेळ्ळो आसा. आनी देव देवता रक्षण केले निमित्त तांकां देवादे देव मेळ्ळे आसा. ती डिग्री की पदवी आमकां तशी तशी मेळना ती, ताका तरी आमी ग्रेट वर्क केल्लो उरता. आतां सत्य हरिश्चंद्र सत्यव्रत केलें ताणें, दान सुरू कर्ण. कर्णाल कसलें आसत, दाना मुखार आनी कोण ना तागेले मुखार. आज दान म्हणल्या नंतर कोणालें नांव येता, कर्णाल. सत्य म्हणल्या नंतर हरिश्चंद्राल येता. त्यागांतू बली चक्रवर्ती. अशें एक धर्मांत धर्मराय, नांव धर्मराय तागेलें. अनेक नांव तागेलें धर्म म्हूण ताका धर्मराय. युधिष्ठर म्हणटा जाल्यार धर्मराय म्हणटा ताका. सो त्या प्रमाणे तुमगेलें नांव तशें येवका. कळ्ळें? सत्य हरिश्चंद्र म्हणून कोण मेळ्ळें की तुमकां. म्हूण आतां खंयचो संसार म्हणलें की म्हाका आमाने कोण म्हणलें हो एक सत्य हरिश्चंद्र म्हणून. म्हाका उडक आसा, हांव पयलें काण दिवचें आशिल्लें कळ्ळें. हो एक दिवस दोन भेटूं जाय. ना तशें हें मेळटा तुमकां, तें एप्रिशिएशन तशें मेळटा तुमकां. तेन्ना खंय जाता म्हळ्यार आतां अवसूल आनी आसता ताका आनी ताजे मागीर सामको पावर येता न्ही. बरो आसना अवसूल आशिर्वादान तो तें कसलें आसूं तशें तुमगेलें येवका. निस्पृह
तुम्ही देवचा अभ्यास करा लोकांका असं आधी ह्या पुरा ज्ञान केन्ना धड जास्त मिळाली प्रापंचिक भोग आणि इच्छा तुमगेला कमी जाऊ का प्रापंचिक भोग असतं पडे एन्जॉयमेंट आणि डिझायर्स ते मिनिमाइज जाऊ का तुमगेला कारण कसं मिळाली प्रपंचाचे भोग असतं पडे स्टार्टिंग आनंदकारक दिसतं सुखकारक दिसतं नंतर एंड कसं ते क्लेशकारक आणि भगवद्गीतांत कृष्णानं स्पष्ट म्हणलं असा खंयचे तुमकां सुखकारक दिसके आनंद ते एंड कसं म्हणलं दुःखकारक आणि खंयचे स्टार्टिंग तुमकां दुःखकारक दिसता की कष्टदायक दिसता तेच मागीर सुख माझ्या पुरा पळयताचे हे मार्ग तुमकां मस्त हें करतात आयकूच पडटा हें करच पडटा कष्ट काडच पडटा तें तशें न्ही कसं तरी कोण टॉपीक घाले पटवलेलो पयस कोण बसतो जाल्यार मुखार तें ताजें फल आसा न्ही तें कसं म्हणून आमी भोगतात लोक पळयतात आनी हांतू कशी आसता म्हळ्यार कोण कश्ट काडिल्लो आसा मुखाचो सुखांतू पाविल्लो आसा ताका कसलें एक पोजिशन मेळटा समाजांत कितलो गौरव मेळटा ताका ताणें कशें करता म्हणना सो आदी प्रपंचाचें भोग पुरा क्लेशकारक स्टार्टिंग कसं की सुखशें दिसता आनंद दिसता प्रत्येक तुमी एक अवलोकन करता कसं की म्हळ्यार प्रत्येक भोग आसता तांचो विशबीज आसा खंय तांचो कसं आसता प्रत्येक भोगांत तो एक विशबीज आसता तो आनी तो बी हिडन आसता आतां भोग बरें दिसता तुमकां टेस्ट आसा मागीर तें तुमकां फल विश स्प्रेड करता सुदार सुदार म्हणटा ती भोगा मातशें लागनाकात तुमी म्हण भोगच म्हण एन्जॉयमेंट म्हणटा मार्क्स पडनाकात तुमी रियल एन्जॉयमेंट सांगा खंय सत्संगांत तूं देवाल भजनांत तूं देवाल नाम स्मरणांत तूं रियल आसा सो एकाग्रतेन तुमी बसल्यार पळय तुमकां जाता अनुभव येता हें पळय हांव केन्ना रियलायज केलें की म्हळ्यार एकाग्रतेन पळय सत्य प्रकट जाता सो तुमी केन्ना केन्ना आशिल्ले तेन्ना विचार करा एक गोश्टी वयर एक प्रत्येक हाजे वयर म्हळ्यार एक खंयचे तरी इन्सिडंट आसता ताजे विचार कर डीप हांव केन्ना कशें करता म्हळ्यार इन्सिडंट डीपली पळयता ऑब्जर्व करता तेन्ना तें सत्य कशें म्हणून कळटा एकाग्रतेन तुमकां हें ज्ञान अशें प्राप्त जाता म्हणून म्हणटा ती अनन्नास चिंतयंत विष्णू सहस्रनामांत आमी वाजेल आसा भगवद्गीतांत आसा अनन्य मगेल भक्त कोण आसा तेन्ना देव ताका अवसर रुपान रक्षण करता अवसूक कसले कंपॅरिजन दिला की म्हणाली अवसूक चढला बद्दल सांगता म्हणून तशेंच कोण परमात्मा परमेश्वराचें चिंतन करता अनन्य कोण भक्ती करता तो देव अवसर रुपान ताका रक्षण करता आनी देखरेख करता कशें अवसूक चढला खंय सर्वच करता कशें सांगता म्हणून खाण जेवण शिक्षण वस्त्र आरोग्य टोटल कॅर घेता आनी सेपरेट अकाउंट ना आरोग्याक कितले ताका कितले हावस केन्ना अकाउंट दवरना आज आमी दवरताचे हावस कितले खर्च केले 5 चेडूं मातसो तूं कितले दिता हो कितले दिता हांव 15 दिवस दवरल्यात तूं 15 दिवस दवरून घे तेणें तागेर हागेल सोड तुका मुन्नूर 8 दिवस दवरल्या न्ही तेणें म्हण हांव केन्ना कशें विचार करता म्हळ्यार असो धर्म कार्यान तूं अनेक भाव आसता असो वांटो म्हणून लेखना म्हगेले कन्सेप्ट कशें म्हळ्यार स्टार्टींग फ्रॉम तो नासल्यार हांव करता तशें केन्ना एकलोच हांव केन्ना तशें घेवचें तागे वयल्यार अवलंबून ना तो नासल्यार हांव करता तशें एकलो जाल्यार हांव तशें घेता आतां आमी तशें घेनात 5 लोक आसल्याचे 5 लोक वांटे करे आतां पळय चवथी तशें परब वांटे चवथी परब करून घेवन न्हू आमी जर अपेक्षा जर केल्यार कसले गणपती करता ती आतां कसन दिवचें तें तागेलो धर्म बट आमी अपेक्षा करतना आमी कशें म्हणटा की आयलो गेलो कळना कसन दिना हो गणपती म्हारग जाले गणपती रेट वाडले परब म्हारग जालो पळय आनीक 500 रुपया दिवन वता आतां देव कसलो अनुग्रह करतालो गणपती हांसता बसता कळना मागीर करता तो लॅक दवरलें की म्हण अशें लॅक दवरतना गणपती खंयच्या लोक तुमच्या वती करून नेवरी खायला मात्र आले चकोल मात्र खायला गणपती कसलें तुमकां मेळना म्हणटा म्हणून गणपतीला प्रसाद पण केल्यार परत जायत परत खावचें अशें केल्यार कसलें प्रयोजन ना
सो देव आवसोबारी सर्व आमगेले देखरेख करता, कॅर घेता आणि ताजे खातीर तुमकां भक्ती म्हणटा न्ही ती निर्मल भक्ती देवा वयली उद्भव जावका, निर्माण जावका. आणि भक्ती मर्म कोण तोच भाग्यवंत. वन हू नोस द सिक्रेट ऑफ डिवोशन इज द मोस्ट फॉर्च्युनेट वन. तो भक्तीचे मर्म कोणाक गोत आसा, सिक्रेट कोणाक गोत आसा, तोच भाग्यवंत. तर ते भक्तीचे मर्म ते तुम्ही पहिले ट्राय करा अंडरस्टँड करता का. भक्ती एक शक्ती म्हणटात आमी. भक्ती असलं कोण हालोवंक शकना तुमकां. भक्ती असलं शिकता आनी खंय ना. ती एक शक्ती आनी तांतूं समर्पण भाव उरता आमकां. खाली भक्ती मात्र न्हय, समर्पण भाव आनी झिरो. हें तुगेले खातीर देवा तुवें दिलें तुका दिता, म्हगेलें दिवचें न्हय. असो एक समर्पण भावन आमी करता. आनी ते कशी जावपाक मेळाली, अंतकरणान तूं व्यापक जावका ती भक्ती भितर. बाह्य भक्ती वेगळी, आंतरिक भक्ती वेगळी. अंतरंग म्हणटात ते भितर पुरा स्प्रेड जावका. जालें की भितर स्प्रेड की भायर येता न्ही. अवलोकन करता तुमी म्हगेले भक्ती एक्सटर्नल की दाखोवच्या खातीर की. आतां दाखोवच्या खातीर कशें म्हण तुमकां सांगता. थोडे लोक येता हार घेवन येता, पळोवंक येता आपण हाडलो अशें घेवन येता दाखोवच्या न्ही हाडलो म्हण. आनी कोण तें नांव घाल म्हणटा. आनी कोण ते पयशे घालता आनी तो 4 लोक पळयता की पळयता 100 रुपया नोट घालता. ताका 4 लोकांक पळोवंक येता 100 घालता. आनी ते ऑक्शन गिशन तसलें येता ताकयता आपण घेतलें तें. हें परत कसं की म्हळ्यार दाखोवची भक्ती. रियल भक्ती अशें म्हणून जायना. समर्पण भाव उरका. आनी समर्पण भाव कशें की म्हळ्यार तुमी कसं दिलें की तुमकां मात्र गोच उरका देवा कडेन तुमकां. आमी पोरा कडेन सांगता भोंवताचे म्हणलें हांव दिलें तें दिलें, हें आमगेलें भांगर आमी दिलें जागो, अशी भावना येवन येते. देवा दिलें ना तुमगेलें खंय आयलें तें. बरें तुमगेलें म्हण नाकात, बरें तुमकां कोण दिलें देवान न्ही. खंयच्या दृश्टीन करता की आमगेलें मेळून कसलें ना हांगा. देवान दिलें ताका दिवचें, आमगेलें मेळून कसलें ना आनी दिवचें कसलें येता तें. सो असो दृश्टिकोनान तुमी भक्ती करता. सो भक्ती भावना हृदयांत उरका, खाली देहांत न्ही. भायर न्हय इतलें, खंय उरता तें हृदयांत उरता. आनी ताजे खातीर हृदय शुद्ध करता. खंय करता पोल्युटेड आसता पळय तें हृदय आमगे शुद्ध करता. आनी तुमपरा लोकांनी एग्री केलें आमगे हृदय आमकां शुद्ध ना म्हूण. ताचें शुद्धाक कसलें तरी कॅमिकल मेळटा की पळोवप. ताका बेस्ट कॅमिकल कशें की म्हळ्यार नामस्मरण. नामस्मरण ताजें इफेक्टीव आनी खंयचें मेडिसीन ना ताका आनी खंयचें कॅमिकल ना. सो नामस्मरण मुखांतर आमी आमगे हृदय पयला पवित्र करता आनी शुद्ध करून घेवका. सांगा परीक्षित राजान म्हळ्यार शंकराक आनी विष्णू कसले झगडे जाले म्हूण. ते अनुरुद्ध जालें सोरे कशे बाणासूर जालें. त्यान बाणासुरान एक ईश्वरान वर मागेल आसा, तो निरंतर म्हगे लागीं उरका म्हाका रक्षण करता म्हूण. सो ईश्वरान नेमकें तशें शिरकून पडला ताका रक्षण करत जालें. आनी कृष्ण केन्ना हांगा युद्धा येता तेन्ना ईश्वर ताका रक्षण येवका पडलें न्हय. ईश्वरान तागेलें ईश्वर जर सोडलें आसा, माहेश्वर ज्वर. आनी विष्णून कशें केलें की म्हळ्यार कृष्णान तागेलें वैष्णव जर सोडलें. आनी वैष्णव जर पॉवरफूल आशिल्ले निमित्त माहेश्वर जर कशें जालें की म्हळ्यार डिम जालें. ताजी प्रगती शक्ती उणी जाली. तेन्ना ताका भिवून कृष्णाक हात जोडसून ताका शरण वचून अशें प्रार्थना करता कोण माहेश्वर जर. हे प्रभू तुगेली शक्ती अनंत आसा. तूं अनंत आनी तुगेली शक्ती अनंत. आनी तुगेलें तें जोर आसा पळय जोर ताका आनीक शक्ती आसा. तागेलें पुरा शक्तिमान न्ही, तागेलें नांगूट शक्ती ताका हें पुरा. आनी हागेलें कसं ना कांय ना न्ही. तागेलें तितून पॉवरफूल न्ही. समस्त लोकांना आत्म तूं देवा कृष्ण परमात्मा अद्वितीय ज्ञानस्वरूप समस्त विकार रहित तूं शुद्ध ब्रह्म. खंयचे विकार ना देवा तुगे लागीं. शुद्ध ब्रह्म तूं. सर्व हें पुरा तुगेले निमित्त चलता आसा.
आणि कर्माचं शरीर उत्पत्ती हे तुला माया ಹೆಚ್ಚೆ ವಚಪರ ಮಾಯ ಖೈತಾ दलमायलो माया मेल्लो माया कर्माचं कदन उरना आईल वता म्हणून म्हणटाची आतां तेका मनीस मेल म्हणला गेले न्ही मेल म्हणटा काल नाशिल्लो न्ही तो जन्मायल म्हणून गेलो न्ही तो जन्मा काढून गेले देवान गेले म्हण दोन्ही रियल नाही आहे ताणें जन्मा येवचें रियल नाही मरचें रियल नाही रडचें कशें जालें की जन्मा आयल्यानंतर हास्य कशें जालें की चेडूं जालें म्हणून ते मायाच ते एक्चुअली पण ते म्हणटाची वास्तविक कसले ना देवा हे परत तुगेले मायाचे खेळ उत्पत्ती लय परा तूं मायेन परत एक भ्रम कोन्न दवरलें चड जालें चड गेलें आराम ना हें परत टेन्शन तुमी क्रिएट कोन्न दवरलें हे प्रभू तुगेले लिलेन अनेक रूप धारण केलें तुवें आनी साधू संत देवता मुखांतर धर्मरक्षणेक समस्त तुगेलें कुटुंब पालन करचे खातीर लोककंटक दुर्मार्ग संवार खर्च खातीर भूभारण वजन करतात तूं अवतार घेवन ते टायमार काम करता आसा हे प्रभू दिशाक शांत आसा जाल्यार तूं शांत न्हय उग्र रूप केन्ना घेवका म्हण तुकूच आसा जाल्यार दिसताना शांत दिसतो आतां कृष्ण शांत आशिल्लो उग्र केन्ना जालो ना तो जाल्यार कोप आयले मात्र मागीर तुमी पळयला न्ही केन्ना तो अर्जुन युद्ध करना म्हणटा तेन्ना तो देंवता सुदर्शन चक्र घेवन तो पांय पडटा देवता कळ्ळें कोप आयलो म्हणून नाल्यार ताणें थंडरीतल्यान पुरो सांगल्यार उपदेश केला युद्ध कर हें कर करना म्हणटा म्हूण देवान तेन्ना केन्ना गेलो मस्त वेळ आमी पळयलें ताका जर क्रोध आयलो रे दबात दिसवाक शांत आसता जाल्यार रे तुगेले भयानक उग्र आशिल्लें तुगेलें ताप आसा पळय ज्वर विष्णू ज्वरान परिताप जाल्यात आनी देहदारी आमी कोण आसा पळय जीव प्रपंचाचे आशेन अपेक्षान परत बंदीत जावन आसात अनेक प्रकार आशेन परत हे संवसारान तुज्यांनी गुंतलेच म्हणटा न्ही बंदीत जावन आसाची जो पर्यंत तुगेले पाद कमल गठी धरनाची त्या पर्यंत परत आमी अशींच काम केलें कंडिशन परितप्त जावचेंची म्हळ्यार भाजून वता पळय संवसारान तूं सो देवा तुगेले पांय धरले लोक मात संवसारान तुवें पार जाता पण खंयच्या प्रकार तें हें संकट आनी म्हणटा पळय ताप गीत म्हणटा पळय तसो उरना त्या पर्यंत आमगेलें चालू आसतलें तेन्ना कृष्ण परमात्मा म्हणटा हे थ्री सिरियस हांव तुगेलो प्रसन्न जाला परमात्माला स्तुती केला त्या टायम माहेश्वर ज्वरान आतां मागीर तूं ज्वरान निर्भय जा विष्णू ज्वर अशें म्हणटा तूं भिवन बसनाका निर्भय जा आनी आमगेले संवाद कोण आयकत पळय प्रपंचांत आतां तांकां खंयचे ज्वर येना भंय येना विष्णूच बघी आयकलें न्ही आतां हे संवाद कोण आयकता तांकां खंयचे प्रकार भंय उरना अशें म्हणटाना माहेश्वर ताका नमस्कार करता कृष्णाक नमस्कार करता आनी तांच्यान वता तितूंत भितर बाणासूर रथारूढ जावन कृष्णा वांगडा युध्द करचा आयला हांगा हे परीक्षित राजा सुखमहर्षी म्हणटा की बाणासूर हजारांतले हे म्हणले आसना न्ही भुज सहस्र बाहू म्हणटाले सहस्र बाहू तो युध्द करच्याक आयला अनेक प्रकार आयुध घेवन आयला आनी कोपाविश्ट आशिल्लो तो चक्रपाणी भगवंता भायर बाणाचे पावसूची वावतकें आनी बाणासुराचे म्हळ्यार बाणाचे पावस जर पळयले जाली कृष्णान कशें केलें की म्हळ्यार त्या वृक्षाचे कोंबे काडटा पळय तशी हागर हात पुरो म्हूण उडयले ते सहस्र भाव पळय तेगेलें केलें अनायस पुरो तेगेलें पुरो कशें आमी झाड ते गेल्ले काडटा पळय तशें काडून उडयलें सुदर्शन चक्रान पुरो कॅर घातलें आनी तेन्ना भक्तवत्साचे भगवान शंकर चक्रधार कृष्णाला येवन ताका स्तुती करता आतां तागेले ज्वराले पुरो बाणासुराला पुरो जावन तागेलो ज्वर गेलो ईश्वराक कळ्ळें आतां हें कशें की समथींग डिफरंट म्हण आतां शंकरान ताका स्तुती करता भगवान शंकर म्हणटा प्रभू तूं वेद मंत्र तात्व आशिल्लें परम ज्योती स्वरूप परब्रह्म आनी तुगेले निमित्त आमी पुरो ईश्वर हें पुरो ब्रह्म आमकां पुरो पदवी प्राप्त जालें शुद्ध हृदय कोणाचो महात्मा तो आकाशार व्यापक तुका निर्विकार रूप साक्षात करून घेताची कोण करून घेताची शुद्ध भक्त कोण आसा तें तुगेलें रूप साक्षात करून घेताची
शिव ईश्वर जाल ते हांव तुगेलो अहंकार म्हाका कसन की म्हूण म्हगेल्या मनांत आयलें. समुद्र तुगेलें पोट, इंद्र तुगेलो भुज, इतलो तूं विस्तार आसा देवा. बुद्धी स्वरूप परत तूंच देवा. अखंड ज्योती स्वरूप असेल परमात्मा, तुगेला अवतार धर्मरक्षण खातीर आयला. संसार करता आयलो ना तो, कृष्णान संसार केला ताजे खातीर आयलो ना तो, धर्मरक्षणा खातीर. आनी दुसरो आनी एक उद्देश तुगेलो अवताराचो म्हळ्यार कृष्ण अवताराचो दुसरा उद्देश खंय म्हळ्यार प्रपंचाची अभ्युदय आनी अभिवृद्धी जावचें म्हूण. हे दोन कारणां आसा. एक म्हळ्यार धर्मरक्षण, सेकंड म्हळ्यार प्रपंचाची अभ्युदय. आनी आमी सर्व ईश्वर ब्रह्मादी सर्व देवता इंद्रादी तुगेले प्रभावान प्रभावीत जावन रक्षण करता आसपाचें, आमगेलें काम करता आसपाचें. तुगेलो प्रभावीत जास म्हळ्यार आमी इंडिपेंडंट देव उरता पुरो जाल्यार तुगेल्या ऑर्डर निमित्त तुगेल्या आज्ञे प्रमाणे आमी पुरा काम करता आसता. प्रभू तुका तुगेले भायले लोक भेदभाव ना. हे म्हगेले हे परकी म्हगेले जातीचे खंयचे प्रकार देवा तुका भेदभाव, तूं आदिपुरुश अद्वितीय आनी सर्व वस्तून प्रकाशीत आशिल्लो स्वयंप्रकाशीत. ताका तोंड पळोवप प्रकाश सोडले म्हणटात, लायट सोडले म्हण दिसना. दुसरें जाय आमकां हेल्प. हागेल तशें न्ही, स्वयंप्रकाशीत. तूं सर्वार प्रकाश घालतालो, तुका प्रकाश जावको म्हणना. स्वयंप्रकाशीत देवा तूं प्रकट जाल्या नंतर पुरा प्रकट जाल्याची. इतलो आसलो की तुका खंयची आवश्यकता ना, आमगेले कोणाला आवश्यकता ना. सर्वाक कारणभूत आशिल्ले भगवंता इतलो आसलो की तुवें कशें केलें म्हळ्यार त्रिगुणाचे आसले घेवन हें पुरा लील प्रकट केलें. वास्तवांत देवा तूं अनंत पूण तुका अनंत म्हूण नांव आयलें. तुगेलें नांव कशें म्हळ्यार अनंत. वास्तवीक तो अनंत आसा, अनलिमिटेड आसा. भगवंता कृष्ण परमात्मा तुगेले मायेन पुरा मोहीत जावन आमी बायल चड संवसारू आस्ती संपत्त्यांत पुराय ट्रॅक जाली, तांतूच पडलेचे आमी. ते कारण कशें की तुगेले माया इतलो पावरफूल आसा की ते भायर वयचें भारी कठीण आसा. आनी कृष्णान भगवतगीतांत म्हणलें आसा की म्हगेले माये कसं म्हण तुमकां पयलीं कळना म्हूण. आनी माये कळ्ळे नंतर पार करचें आनीक कश्ट म्हूण. आतां कळ्ळें अशें म्हणून कळ्ळां. आनी नाल्लांनी म्हणलें तुगेलें माये कशें म्हणून कळ्ळें म्हूण म्हाका. आनी केन्ना तुमी गुरू लागीं देवा लागीं होडो उलयता पळया तेन्ना आमी सरकता. म्हगेलो अनुभव आसा म्हूण गुरूला केन्ना होडोस्तीक दाखोवचें ना, बुद्धवंतीक दाखोवचें ना. दाखयल्यार तो सरकलो. तो कुडलो परीक्षा करून दाखयता तुमकां कोण म्हूण दाखयताच आमकां. देव तशें दाखयता. सो ताचे खातीर देवा तूं तुगेले मायेन प्रकट केलें. तूं खंयच्या प्रकार भेदभाव ना. आनी तुगेले मायेन मोहीत जावन आमी संवसारान पुरा आसक्त जाल्या आमकां बुडिल्ले आसाची. एक्चुअली हें शरीर आमकां सगळें तूं दिलें म्हळ्यार म्हाका प्राप्त करून घे म्हणून. तुवें शरीर कशें दिलें भक्ती करून म्हाका प्राप्त कर जाल्यार आमी कशें करता की म्हळ्यार दुसऱ्याक कशें यूज करता आसताचें. तुगेले सेवेक तुका प्राप्तीक हें सोण घेवन दुसरें कशें काम करता आसताचें. म्हळ्यार मिसयूज म्हणटा न्ही. एक्चुअली हें शरिराचें मिसयूज जाता आसा. तुमकां तें फिलींग येता की शरिराचें मिसयूज जाता आसा म्हूण. प्रॉपर यूज जाता की मिसयूज जाता शरिराचें. मिसयूज जास्त जाता. देवान कसलें दिलें शरीर म्हाका प्राप्त करून घ्या म्हूण. हें केन्ना कळ्ळें आमकां आतां एक वर्स 60 आसतले कोण 40 आसतले 45 आसतले. केन्ना कळ्ळें आमकां तें 65 वर्सांनी कळ्ळें. शरीर कसलें प्राप्त जालें म्हळ्यार देव प्राप्तीक म्हूण. त्या पर्यंत आमगेले कल्पना कसलें आसता म्हळ्यार मजा करो. आतां आयुश्य थोडें उरलें कळ्ळें जाल्यार तुजो मजा आराम उर म्हूण घे. हें कोण बोध दिना. देवा पळय कशी तुगेले माये निमित्त आमगेली बुद्धी कशी भ्रमिश्ट जाल्ली आसा. सो केन्ना देवा हें अशें विचार येता हाजो अर्थ कसो की म्हळ्यार जो पर्यंत तुगेले चरण कमल आश्रय घेनात आमी आमगेलें हें जीवन आसा पळय अत्यंत शोचनीय. सो जीवन जर सुखमय जावं तुगेल्या चरणाचो आमी आश्रय घेवं का ते आमी आमकां घेतिल्ले ना. प्रभू तो समस्त प्राणीक आत्म प्रियतम तुका दिवेशपणा वेरिना.
खंयच्या प्राणी तुक्यान परत तुवें सृष्टी केल्लें आसा सर्वांत ईश्वर देवा तूं मृत्यू धर्म असेल मनुष्य तुका सोण घेवन अनात्म असेल विषमाक्षी लाभला श्रेष्ठ असेल सोण तुच्छ बुद्धी निमित्त हे परत तुझी विषयामाक्षी लागेल असा तो म्हणता मूर्ख लोक अमृत सोण विष कसे ग्रहण करताचे तसे देवा तू अमृत स्वरूप आहे तुका सोण घेवन आम्ही हे विषमय संसारांत पडले हे मूर्ख लोक सो आमगेले तसं मूर्ख कोण सर्वेश्वर ते कृष्ण परमात्मा हा ब्रह्मदेव समस्त देवता शुद्धात्मा असेल ऋषी सर्वात भावना तू क्षण झालं आणि सर्व देवतागण ऋषी मुनी पुरा तुका शरण आयले देवा कित्याक तूं सुप्रीम म्हणटा कृष्णाक सुप्रीम गॉड हेड म्हणटा सुप्रीम गॉड हेड म्हणटा तो अल्टिमेट कृष्ण परमात्मा अल्टिमेट कशाला की मिळाली तूंच आमगेलो आत्मा सर्व लोकांना आत्मा तूं न्ही देवा तूं परमात्मा तांत चूक कसल ना तुका शरण आयला रे तुगेलो आश्रय घेतला आमकां कसल चूक ना कित्याक परमात्माचा आमी तुगेलो पुरो अंश सर्व लोकांले आत्मप्रियतम ईश्वर तूं प्रपंचाचे उत्पत्ती स्थिती लयाक कारण आशिल्लो तूं सर्व लोकांक सूर्यदेय परमशांत आत्म इष्ट देवता कुलदेवता तूंच अनन्य अद्वितीय एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी देवा तूं जगाचे आधार अधिष्ठान हे प्रभू आमी प्रपंच मुक्ती जावपाक तुका भजन करताचे पण आमी कसले करता मुक्ती जाव म्हणून आमी दवरच्या खातीर करता न्ही येता आमी हे परत तुमी आयकूच कसले की म्हळ्यार प्रपंचांतल्यान देवा मुक्ती दी म्हण आमकां आनी आमकां जल्म नाका आतां कितले लोक जाय कितले लोकांक नाका मातशें उडगे नाही तसं कर्म करना न्ही तुमी नाका म्हळ्यार जालना न्ही आतां तुमकां चान्स दिला न्ही आतां लोन करलें म्हळ्यार कोण गेल्यार तुमी पेड करता न्ही गोत आसा लोन घेतल्या नंतर तुमी लोन पेड करता म्हणून गोत आसा की ना आनी कसले लोन करता तुमी हें गोत आसा तुमकां कळ्ळें हे साध्य करणारे आनी जल्मास म्हणून गोत आसा तर भायर येवचे कसले प्रयत्न करण्याचे म्हणटा ते प्रयत्न करता तुमी आनी शरीर ताजे खातीर मेळ्ळें न्ही हें संवसार तुमी फस्ट टायम करचें न्ही आतां जन्म जन्मांत हेंच केलें नवीन कशें तरी करा न्ही तें सोण आमी तेका कार्बन कॉपी आसा न्ही आमगेले तो मेन्यूच आसा गड्या धाडूचा हें पळय तेंचेच रिपीट करता बसल्यात तशें आमगेलें बसत जालें हें मेन्यूंतल्यान भायर काडा तें तुमगेलें तें कसं मेन्यू घेवन बसला पण तो तें भायर काडा देवा तुवें आमकां मुक्ती जावचें खातीर शरीर दिलें आनी आमी मुक्ती जावचे खातीर तुगेलें भजन करता देवा बाणासूर ईश्वर म्हणटा म्हाका परमप्रिय तो तागेलो भक्त न्ही बाणासूर म्हाका परमप्रिय म्हगेलो तो कृपाक पात्र जाला म्हगेलो सेवक तो देवान ताका अभय दिल्लो आसा रक्षण करता म्हणून कोण कृष्णाले तो म्हणटा ताका अभय दिला प्रभू हागेलो आज्य आशिल्लो मुत्तात प्रल्हादाक तूं कशी कृपा दर्शन दाखयल की तशेंच हागे वयर दाखय तागेले घराण्यात प्रल्हाद घराण्यात तो बली चक्रवर्ती तशेंच न्ही तें तागेले घराण्यात तो तागे वयर कृपा करता तूं कशी प्रल्हाद दाखयल पण आतां कृष्ण परमात्मा ताका सांगता आसा भगवंत हे रुद्रा तूं सांगले वरी आतां म्हाका निर्भय करता म्हूण तागेलो भंय परत काडून उडयता कोण बाणासूराले निर्भय करता मागशी कसला विषय विचार केला पळय तशेंच तागेलें तो भूज बरो काडून उडयता ताणें निश्चय केला त्या कडल्यान हांवें सांगता म्हणना तें केलें आनी बाणासूर दैत्यराज बलयलो पुत्र आशिल्लो निमित्त हे म्हाका विशय गोत आसा ताका हांव मारना कित्याक बली चक्रवर्ती त्याग केला न्ही सो बाणासूर दैत्य राज बलयलो पुत्र आशिल्लो निमित्त आनी म्हाका उत्तम रितीन गोत आशिल्लो निमित्त ताका हांव मारना कशालाक म्हळ्यार प्रल्हादाक हांवें एक वर दिल्लो आसा तुगेल्या वंशांत कोण कोण जल्म ताका बरें करना आतां वराक रक्षण आयला कोणाक बाणासुराक सो प्रल्हादाक हांव वर दिल्लो आसा वचन दिल्लें आसा मुखार तुगेल्या वंशांत कोणूय येवन ताका बरें करना अशें वर दिलां आनी हाका दर्प काडचे खातीर हांवें परत कट केलें 4 हात दवरले ताका पुरो काडिल्लो ताणें तागेले ते दर्प अहंकार काडचे खातीर हांवें 1000 आशिल्लो म्हाका 1000 म्हूण ताका आशिल्लें पळय 1000 आयुध घेवन म्हगेलें युद्ध आयिल्लो तो तें परत कट केलें 4 हांव दवरलें ताका
आनी हागेले ते सैन्य आसा पळय भुमीक भार आशिल्लें तें आनी हांव कसल्या खातीर युध्द केलें की म्हळ्यार हागेलें तें सैन्य राक्षसी सैन्य खंयचे भुमीक भार जावन काम करता आशिल्लें लोकांक पळय त्रास दिता आशिल्लें तें नाश करचें कितें तर हांवें पळय केल्लें आसा आनी हाका 4 भुजाक दवरलें तें तशें उरतलें अजरामर ताका कसलें बाधक ना आनी हो बाणासूर मुखार तुगेले प्रमुख सेवक जावं म्हूण सो कृष्णान ताका वर दिला कोणा बाणासुराक की तागेले सेवक वर्गांत थंय प्रमुख सेवक जावं व्हरून आनी मुखार हाका खंयचे प्रकार कोणाले निमित्त भंय ना बाणासुराक मागीर टेन्शन ना खंयचे प्रकार बाणासुराक तुगेले सेवकाक भंय ना सो कृष्णाले अशें अभयदान घेवन बाणासूर कृष्णाला याचा नमस्कार करतात कृष्ण परमात्मा नमस्कार करता आनी अनिरुद्धाक तागेली पुतळी उशाक ते थंय स्टार्ट जावन ते उशा निमित्त स्टार्ट जावन अमकोच आसता लतार बसयता आनी कृष्ण परमात्मा घेवन येता विरोध केले ताणाचो ते कृष्णाला घेवन येता नंतर कृष्ण परमात्मा महादेवाले अनुमती घेवन तागेले सैन्य समेत वस्त्रालंकार भूषित उषा अनिरुद्धाक तांकां मुखार रथार बसोवन द्वारकाक प्रयाण करताची ह्या वटेन द्वारकांत कृष्ण परमात्माले आगमन पळयता आशिल्ले एक दिवस ना म्हळ्यार तांकां जायना तें कृष्णागेले कितले दिवस ना आशिल्लो तो पुरा तागेले आगमन पळयताचे आनी कृष्ण येतलो आसा म्हणल्यार तो पुरा वैभवादी सबंद गांव पुरा तोरण बांदताचे प्रत्येक कडेन राजविधींचो रंगोली सण सारोल्या पर सुगंधीत द्रव्य म्हणटाले फापडून ब्राह्मण पळय स्वागत करताचे वेदोक्त सुक्तान अनेक प्रकार वाद्य आनी कृष्णात प्रवेश करता आसा हे परीक्षिता कृष्ण शंकराले युद्ध प्रसंग आनी कृष्ण परमात्मा विजय कथा सकाळी कोण स्मरण करताचे त्या मनशाक खंयचे कार्यान तो अपजय नाका तर सकाळी उठून नंतर हेच तुम्ही मनन करता खंयचे कृष्ण शंकरान ते युद्ध आसा पळय तें कोण उडगास काडटा सकाळी उठले तशें कृष्णाले विजयाचे हें कोण स्मरण करता प्रसंग त्या मनशाक खंयचे प्रकार पराजय डिफीट म्हणलें ना